जायते फावट आमी पळयला तुमी पुलिसांक बरें एप्रिशिएट करता. आतां तुमकां कितें सांगपाचें आसा? पळय, ज्या जाग्याचेर एप्रिशिएट करूंक जाय न्हू थिंगा करता. आनी एटले कावस घडटा स्पेशली पुलीस लोकांपान हे इंजरी कोत्तात मारतात ते इतले ना जावपाक जाय. पयलें हांव म्हणटा हांकां ट्रेनींग गोंयान एक स्टेट आहा आल्कोहोल आनी इल्लिगल ड्रग हितून युथूय आहा जाणटे आहा नेणटेय घेता. सो हाका पुलीस हँडल करपाक पुलीस येतल्या मनशांक मार फोड म्हणून न्हू तांकां हाडपाचें दवरपाचें तुमकोडें सेल आहा दवरपाचें आनी जेन्ना निवोले पूण तेन्ना तुमकां कितें चार्जीस आहा कितें करूंक जाय बाबा तुवें कितें चूक केलें हें तेंचें काम. पिल्लो मनीस वो ड्रग घेतलेलो मनीस तुवें मारलो म्हणून तो तुका आनीक एग्रेसीव जातलो. तो त्या टायमाचेर ताका कितलोय मारल्यारूय कोवचो ना वो तेका कितें केल्यारूय कोवना. जेन्ना निवोलो तो धाल्लो जावं बायल जावं तेन्ना तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. हें ट्रेनींग पयलें गरज आहा तांकां दिवपाची कित्याक गोंयांत ह्यो वस्तू आमच्यो फ्रीली अवेलेबल आहा. येतल्या केसीचेर ही पळय केस जाल्या एक अल्कोहोलीक म्हणून हें जाला पूण आतां तेज्या मावशेन सांगला तो अल्कोहोलीक न्हू. हांवें ते कडेन स्पेशल रागार जायना काय म्हणून विचारलें म्हणूंक लागलो ताका एक हें आसलो स्ट्रेस आसलो म्हणून तेणें घेतलो ल्हान सोदां घेवपी ना. सो हेतून जो मनीस एकाच बराबरीन घेता तेन्ना ताका पळय एक एग्रेशन जाता ते सुसेगाद हाडपाचो. जालो कितें जालो पळय तो इन्सिडंटाचेर पळय ना ते हिंगा पळय जाला तेचेर इन्क्वायरी करपाची आनी येतले मनशांक जे पळय हे आहा पुलीस आहा तूं तेंचेर तांकां पयलें इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें ट्रेनींग दिवपाचें कशें सांबाळपाक पळय तें. कोणाक बरें काम केलां जाल्यार एप्रिशिएट करता आनी ना तर येतल्यांक हांव एक्यूजय करता. तुमी कंडेम करता हो इन्सिडंट जाला आनी एक हांव सांगपाक सोदतां पळय आमी त्या दिसा मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले. आमी थंयसर गेल्लेले ते PI SP मेळपाक गेल्लेले आमी. सो आमकां थंयसर गेट बंद करून तेंच्यांनी भायर दवरले. असले प्रकार घडपाक जायना. तुमी पुलीस स्टेशन न्हू कोणूय जर मेळोंक येता जाल्यार तुमी सिस्टमॅटिकली हँडल करप. अरे भायर दवरप म्हटल्यार कोणाकूय तुज्या घरा कडेन कोणूय येता आनी तूं ताका भायर दवरता मुद्दम म्हणून भायर दवरता दार उगडिना ताका राग येवचो ना. तुमी आयज लोकांक फ्रस्ट्रेशन हाडटात. आयज लोक पळयता तुमकां तुमचे गूण पळयता तुमी कितें करता तें पळयता. पुलीस स्टेशनाची गेट बंद करप म्हटल्यार न्यायाची गेट बंद करप. तुमी आयज म्हाका दिसता तेंच्यांनी गेट बंद करून सिद्ध केलें की तुमी हो क्रायम केला म्हणून. म्हटल्यार तुमकां आमी विचारपाक येयल्ले नाका जाल्लेले. आमी 4 जाण गेल्लेले आनी 4 लोकांक जर तुमी सोबत PI जर हँडल करपाक शकना जाल्यार ते पुलीस स्टेशनार बसपाचो ताका कसलोच अधिकार ना. तुमी ते पोस्टाचेर बसोवंक जायना आनी सरकारान हेचेर दखल घेवन तांकां सस्पेंड करपाक जाय. कित्याक सांग असो लोकां कडेन जे मिसबिहेव करता त्या दिसा आमच्या कडेन मिसबिहेव जाला. कितें आमकां थंयसर आवाज उठोवचो पडलो न्याया खातीर हक्का खातीर झगडचें पडलें. सो अशें जावपाक जायना. जे डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिल्लो आसा चूक जाता थंयसर उलोवपाक रायट दिल्लो आसा आनी डिपार्टमेंटान वचूंक सगळ्यांक रायट दिल्लो आसा. त्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक विचारपाक की बाबा रे तुमी हें करता तें सारकें काय रॉंग तें. आयज सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमी पळयता वयता थंय कोणी गेलो जाल्यार पुलीस घालता. दीस इज टोटली रॉंग. आयज सरकारान जाणीव करून घेवपाक जाय की बाबा रे तुमी चुकता म्हणून आयज लोक भायर सरले आनी वयता थंयसर आयज लोक उलयता. सो आयज खंय ना खंय तरी आयज आमचें जें सरकार आहा हे चुकीच्या मार्गाचेर गेल्लेलें आहा. तेणी रायट ट्रॅकाचेर येवपाची गरज आसा नाल्यार आमचे लोक त्रासान पडटले. तुमी म्हणटा की पब्लीक रिलेशन्स हितून इम्प्रुवमेंट जावचो गोवा खूब इम्प्रुवमेंट जावपाची गरज आसा. आनी तेचेर म्हाका दिसता जाल्यार हे जे ऑफिसर्स आहात न्हू कितें हेंकां ट्रेनिंग सुद्दां धाडपाची गरज आसा पब्लीक इन्फॉर्मेशनाचेर. कित्याक ते मिसबिहेव करता तांकां लोकां कडेन कशें वागपाचें तें कळना. मेन म्हटल्यार उलोवपाक सोदिना. कळ्ळें तुका डिप्लोमॅटिकली उलय पळय कशें आसता उलयत जाल्यार प्रॉब्लमाचें सोल्युशन मेळना. तूं जर हांव तुका प्रश्न विचारता आनी तूं आन्सरूच दिना जाल्यार म्हाका सोल्युशन मेळचें ना न्हू. सो तूं उलोवपाक जाय. कितें आमचो संवाद जावपाक जायो जाल्यारूच तेजें सोल्युशन मेळटलें. आमी फक्त थंय गेल्ले कित्याक विचारपाक बाबा तो इन्सिडंट कितें जालो कसो तो पडलो हें आमकां तेंचे कडल्यानूय कळोंक जाय न्हू. तर तुमी उलोवपाकूच सोदिना जाल्यार आमकां कशें कळटलें. दॅट मिन्स तुमी खंय ना खंय तरी गिल्टी आहा तुमी गिल्टी आहा म्हणून उलयना. कितें सो आयज म्हाजे हिसपान सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय.